बोमुगच्या इष्टनो तुमका नमस्कार. सर्व कर्मलित या सकंचे नावे हांव फादर स्टीवन पेरेरा तुमका या दिसचो प्रणाम पटयता. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियळाक स्वागत मागता. फेब्रुवारी महिन्याची 12 तारीख सध्या काळाच्या 5व्या हप्त्याचो शुक्रार. आज आमी भाग्यवंत थॉमस हेमरफोर्ड एक रक्त साक्षी हाचो उडास आमी काडटा. सुमार 1584 इसवेंत तो अंतरलो. तर आता आयचो वांजेल वाचून त्या वयर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. समार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 7 वळी 30 आनी 1 30 आनी 7 पर्यंत. जेजू आता तीर आनी सिदोन वेचे वाटेन मुखार सरन डेकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलेया सरोवराचे तडीक येवन पावलो. हांगा लोकान एक बेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें एक हात दवरचे म्हूण तांणी मागले. जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली थिंपी काडन ताचे जिबेक लायली. उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो, एफाता म्हणजे उक्तें जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. ही संगत कोणाकच सांगनाये म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पूण जितले चड सांगनाये म्हणून तो फरमायतालो तितले चड ती गाजयत गेली आनी आयकल्ली सर्व विस्मीत जावन म्हणटाली, हाणें सगळें बरें केलें. बेऱ्यांनी सयत आयकशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणिनो, आयच्या वांजेलांत एक विशेष विवर आसा. जेजू लागीं एक बेऱ्या आनी मोन्याक हाडिल्लो. ताका गूण करचे म्हणून लोकान मागलें. जेजून ताका जम्या मदलो कुशीन आपोवन व्हेलो. ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली थिंपी काडन ताचे जिबेक लायली आनी उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन म्हणालो, एफाता उक्तें जा. ताचे कान उगडले, जीब सुटली. पळया, जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली थिंपी काडन ताचे जिबेक लायली. भोवन आनी भणिनो, आमचें जिवीत आज जायत्या मापान ऑटोमॅटीक जावना गी. हर एकाक आज मिशीन आसा. दर्न पुसीचे जाल्यार मिशीन, घर सफाई करीचे जाल्यार मिशीन, आळेन वाटीचे जाल्यार मिशीन, वस्तू रुंबळीचे जाल्यार मिशीन. मात्र न्ही, आज ड्रायव्हर नातली कारांय येवंचार आसात. आज आमचे फोन उक्तें करीचे जाल्यार तोंड दाखयल्यार जालें. फेशियल रेकग्निशन सॉफ्टवेअर. आनी अंगडी गेल्यात जाल्यार पैसे घाल्यार जालें, तुमकां जाय जाल्ली वस्तू मेळटा.
जावं कोल्ड ड्रिंक वा कितेंय खावची वस्त त्या मापाचे पयशे तुम्ही गेल्यार ती वस्तू तुमकां मेळटा. खंडीत जावन ह्या सर्व आविश्कारांनी ह्या सर्व वस्तूंनी आमचें जिवीत सुलभायेचें जालां. जायतो वेळ आमचो उरला. बेश्टेच आमी आमची सकत पाड करचे म्हणून ना. पळय गे. पूण भावनो नी भयणीनो, कितेंगी एक विशय वा अंश असल्या एका जिनिये रितींत आमकां मेळनासतना उरला, वा असल्या ऑटोमॅटीक जिविता वरवीं खंयची एक वस्त आमी होगडायल्या तशें भोगता. खंयचें तें पळया. आदल्या काळार चिंतया आळेन वाडटाना थोडे पोटी चिंतया फेस्त आयलें वा काजार आयलें वा कितेंय फंक्शन आयलें जाल्यार कितें जातालें, सांगाता बसून आळेन वाडटालीं. एकल्याकच घटनो गुंडावंकू कश्ट जाता, होय की न्ही? सो दोगां सांगाता बसतना थोडे पोटी घरचीच जावं पुरो, थोडे पोटी शेजारची, थोडे पोटी सयरी. चिंतया काजार जालें जाल्यार 3-4 वाडना हाडन थंयसर तांदूळ वाडचो आसलो, आळेन वाडचें आसलें. आनी शेजारची कुटुंबाची सांगाता बसतालीं आनी अशें बसले जाल्यार कितें जातालें, एकामेका आमी उलयतले हांव, आमचे सुख दूख वांटून घेतले हांव, शेजारच्यांच्या कश्टां विशीं उलयतले हांव, आमचो संतोष वांटून घेतले हांव. पळय गे. आतां पळया, आतांचे एक फंक्शन्स तुमी घेया. केटरिंगाच्या ऑर्डर दिले जालें, हॉटेलाक गेल्ले बरी आमी जेवन आयल्या. पूण तेंच पळया आदल्या काळाची फंक्शनां कशीं जातालीं, कशें आमी सांगाता मेळटले हांव, कशें आमी वरवीं हाडटले हांव, कशें वजें हाडचें आसलें. आज वजें हाडचें एक नाटक जाला, पूण त्या दाळा कशें आमी सांगाता वावुरतले हांव, कशें आमचो एकवट चडटलो. न्हय मात्र फंक्शनाक, काजराक आनी जुबलेवाक, व्हडल्या फेस्ताक सयती अशें आमी सांगाता मेळचें आसलें. पळया, हाका म्हणटात एक मनशा अनुभव म्हूण वा ह्युमन टच म्हूण. ह्युमन टच. आज आमचे जिवीत इतलें ऑटोमॅटीक जालां गे, तो एक मनशा हात वा एक मनशा स्पर्श, ह्युमन टच आज आमी होगडायला. वय गी, तुमी ओपतात की हांवें सांगच्यांत? भोवनो नी भयणीनो, मनशा मनशा संबंध वा जे कितें आमी म्हणटा मनशा स्पर्श वा ह्युमन टच, ह्युमन कॉन्टॅक्ट बारीच गरजेचें, बारीच गरजेचें. पूण ह्या दिसांनी कितें जालां गे म्हळ्यार, ह्या कोविडा वरवीं मनशा टच बारीच मार्गायेचें जालां. मात्र न्हय, लागीं येनाकात, डिस्टन्स दवरा, 100 मीटर पयस रावा म्हणून आमकां मार्गदर्शन दिल्लें आसा. तरी मुखार भोवनो नी भयणीनो, जायते रितीन आमी हो ह्युमन कॉन्टॅक्ट, मनशा स्पर्श दवरूंक साध्य आसा. आनी हें गरजेचें. आनी गरज न्हय मात्र मनशाक, देवाक सयत हाची गरज कळीत आसली. त्या देखून मुखार भोवनो नी भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत तुमी पळया, जेजू कितें करता, भुरग्यांक लागीं आपयता, तांकां आरायता, तांकां पोटलून धरता, तांकां आपणाच्या उस्क्यार बसयता. भुरग्यांक मात्र न्हय, कोडकारांक सयत ताणें आरायलें, ताणें हात धरून उखललें. कोणाक? पेद्रूच्या सासूमांयक. आनी तशेंच आज आयच्या वांजेलांत पळोवचे प्रमाणे
त्या बेऱ्या आणि मोन्याक केवळ एकाच उतरान तुझी जीप सुटोवन दी, तुझें कान आयकून म्हणून सांगत आसलें. पूण जेजू कितें करता, हांवें येदोळूच तुमकां वाचून सांगलेले प्रमाणे ताच्या कानांनी तो आपली बोटां घालता, आपली थिंपी काडटा, ताच्या जिबेक लागयता. पळया, ह्युमन टच म्हणजे हाका, मनशा स्पर्श म्हणजे हाका. त्या मनशाक तो आपडता आणि गुण करता. भोवनो न्ही बडिनो, आज जेजू 2000 वर्सां आदी ह्या भुमीर आसलेले बरी आज ना तो. पूण कशें ताका त्या दाळा लोकांक आपडोवंक खुशी आसली की तशेंच आजय ताका मनशाक आपटोवंक तो आशेता. कोणा मुखांतर? म्हजे मुखांतर आनी तुजे मुखांतर. आनी आज मनशा संपर्क, मनशा स्पर्श इतलो पातळ जाला की, इतलो विरळ जाला की ह्या मनशा स्पर्शाची गरज चड आनी चड आसा. चड आनी चड आसा. आमचे जिवीत दिसान दीस ऑटोमॅटिक जाल्ले बरीच ह्या मनशा स्पर्शाची गरज चड आनी चड आसा. भोवनो न्ही बडिनो, जस्ट एक शेक हँड वा पाटीर एक तापड रागान न्ही, बघा रे, पॅट म्हणटात, म्हळ्यार पाटीक तापडचे. आमकां ही करणी क्षुल्लक दिसोंक पुरो, पूण ह्या एका करणे मुखांतर जे कोणाक आमी शेकेंड दिता वा जे कोणाची पाट तापडता ताका एक नवोचो अनुभव मेळोवंक साध्यता आसा. वगी त्या मनशाक ते एक उत्तेजन जावंक पुरो, एक एनकरेजमेंट. मात्र न्ही, शेकेंड दिता आसतना एक मोगाचो संकेत तो. आमी कोणी वाटेर वयतल्यांक शेकेंड दिना न्ही, म्हणटना एक संबंध सुरू करूंक, एक उलोवणें सुरू करूंक, एक कन्वर्सेशन सुरू करूंक आमी शेकेंड दिता. पळया कशें मनशा संबंधाक आमी थंय सुरवात दिता, मनशा संबंध कशें वाडटा म्हूण. तशेंच चिंत्या, एकलो मनीस कश्ट ते आसा, जावं पुरो मोतीन, जावं पुरो आत्मीक रितीन, जावं पुरो कुडीन, आनी असल्या संदर्भार ताका आमी दिवचो एक मोगाचो वेंग, एम्ब्रेस. त्या मनशाक त्याच्या कुडींत, त्याच्या मोतींत, त्याच्या आत्म्यांत, त्याच्या स्पिरितांत एक नवो जीव हाडूंक शकता. इतले मात्र कित्याक आमी तोंडार दिवचो हांबरुको हांसो सयत आनी एका मनशाक नव्या जिवान भरता. चड कांय करचें म्हणना, मुडोवचो न्ही, बदलाक एक आंब्रुको हांसो दिवचो. थोडे फावटी आमी मागणें करता न्ही, चिंत्या अंतुळना रस्त्या मनशा सांगाता वा पिडेस्ताक पळोवंक गेल्ल्या वेळार बेश्टें फातरा बरी रावन मागच्या की त्या मनशाचो हात धरन, त्या मनशाक आपडन मागचे मुखांतर त्या मनशा थंय दैवीक सकत वाळोवंक साध्य आसा. जे कितें आमचें थंय बरेंपण आसा तें ताचें थंय वाळोवंक साध्यता आसा. भोवनो न्ही बडिनो, क्रिस्तांव धर्म केवल उपादेश पाळचो धर्म मात्र न्ही. तें करचें, हें करनासतना रावचें अशें रुली रेग्रो पाळच्याक मात्र आमकां आमचो देव आपयना. आमकां आमचो धर्म शिकयता की आमकां मोगा खातीर रचला. आमकां मोग हेरांनी दिवंक जाय, तशेंच हांवें तो मोग हेरांक दिवंक जाय. आमकां मोग घेवंक आशा आसा, मोग दिवंक आशा आसा. आनी केन्ना ही आशा आमी दामून धरता ते वेळा आमी कश्टता. त्या देखून मुखार भोवनो न्ही बडिनो,
आमी मोग दिवंक प्रयत्न करूंक जाय आनी केन्ना आमी मोग दिता तेन्ना मोग आमकां मेळटा. आमचो कर्मेलीत सांत कुर्साचो सांजो म्हणटा, वेर देर इज नो लव पुट लव. खंयसर मोग ना तूं मोग दी आनी तेन्ना तुका मोग मेळटा. आनी मोग केवल उतरांनी न्ही, आमी तो करण्यांनी सयत दाखोवन दिवंक आयचे देवाचे उतर आमकां उलो दिता. जाकोबान ते सांगलेले आसा, तुमचो मोग केवल उतरांचो जायना जावं, बदलाक तो करण्यांनी तुमी दाखोवन दिया म्हूण. आनी अशें दाखयता आसतना तो करण्यांनी आमी दाखोवन दिवया. चिंतया, आमच्या भुरग्यान कांय एक बरें काम केलें, ताका केवल कंग्रॅच्युलेशन म्हणून उतरांनी सांगच्याके ताची पाड तापोड न्हू, ताका एक आरावन धरन आमी सांगलें जाल्यार त्या उतराक चड मोल आसा. चिंतया, आमी एका दुखेस्ताच्या घरा गेल्या, मरणाच्या घरा गेल्या, वा एकलो दुखेस्त आसा, ताका आमी एक वेंग मारन ताका हांव आसा भियेनाका म्हूण आमी ती आमची मोगाची ऊब दिली जाल्यार ताचें सगळें वातावरणच, ताचो जिवूच थंयसर नव्या उर्बेन सत्तेन भरूंक शकता. अशेंच मोग गोवा बायलां मदें, एकामेका भुरग्यां मदें, भुरगीं आनी आवय बापूय मदें आमी करण्यांनी व्यक्त करच्यांत चड मोल आसा म्हूण देवाचें उतर आमकां शिकयता आसतना अशें करूंक आमी मुखार सरया. पवन आनी भयणीनो, आतां आमी आयचें किर्तन मागया. पयल्या वाचपांत आमी आदाव आनी येवेच्या पातका विशयन आयकता. आनी आयचें किर्तन सांगता की जांची पातकां भोगसल्यांत तो मनीस भागी. आदाव आनी येवेन पातक आदारलेल्या वेळार ती बागीच्या रुखामध्ये सर्वेस्परा देवाचे नदरे मुखली लिपली, तांकां लज दिसली. पूण हांगा किर्तनकार म्हणटा, हांवें म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो सर्वेस्परा मुखार, आनी तुवें म्हजें पातक भोगशिलें. आदाव आनी येवेन पातक आदारलें, ती लिपली, आनी देवान सवाल केल्ल्या वेळार आपणाची पातक ती वळखून घेवंक ना. बदलाक आदावन एवेक बोट दाखयलें, एवेन सोरपाक बोट दाखयलें, आनी अशें आपणाच्या जबाबदारेंत ती फळाफळ घेतली. पूण किर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो आनी तूं म्हजें पातक भोगशितलोय. भोवन आनी भयणीनो, आमी कोणी आंज पडवे न्ही, आमी कोणी सांत भोगत न्ही, आमी एकले मनीस आनी सुकून पडता, पातक आदारता. पूण ह्या किर्तनकारान सांगचे प्रमाणे तें पातक वळखून घेवंक, त्या पातकाची सूख मागोवंक, आनी अशें परत्यान नवें जिवीत जिवंक, एक नवो अध्याय सुरू करूंक आमी तयार आसूंक जाय. ही कृपा ह्या किर्तना मुखांतर आतां आमी मागून घेवया. श्लोक. जांची पदकां भोगसल्यांत तो मनीस भागी. जांची पदकां भोगसल्यांत तो मनीस भागी. गुन्यांवाचें भोगसनें जर मेळ्ळें, पातकाचें कत धुवन काडलें, मनीस कितलो भागी. सर्वेस्परा मुखार कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या अंतस्करणांत कपट पडना, तो कितलो भागी. जांची पदकां भोगसल्यांत तो मनीस भागी. पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें ओळखून घेतलो, म्हजें पातक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक भोगशिलें. जांची पदकां भोगसल्यांत तो मनीस भागी. देखून भक्तिवन मनीस अकंताच्या वेळा तुका प्रार्थना करूं, तोवळ बुडतगोल सियो आनी उदाक उंच सोडूं, पूण ताका तें लागचें ना. जांची पदकां भोगसल्यांत तो मनीस भागी. तुंच म्हजें आश्रय कोटें, अकंताच्या वेळा तूं म्हाका सांबाळून धरताय, म्हजे भोंवती जैत सो बोबो म्हाका आयकोंक दिताय.
जाणची पदकां बोगसल्यांत तो मनीस बागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. पाहून निबडिनो, जे कोण आज जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर फिदेस ही एक खरमेलीत भितरली माद्र आफ्रिकाच्या बुंडांत आसा. रोहन राज होरमावो बेंगलोर तावन, ॲशेर अंटोनियो कुटिन्नो न्यूझीलंड तावन 4थ्या वर्साचो जन्मदिवस ताका. रेचल कार्डोजा मीरा रोड मुंबई तावन, आयान जॅक रेबेल्लो देरेबाईल आता पोरबंदर तावन, जेसन पिंटो मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया तावन तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशींच आज देवादीन सिल्विया डिमिल्लो कुवेट तावन हिचो जल्माचो उडास काडटा ती अंतरल्या. तशींच मोझस इग्नेशियस चेन्नई तावन, पॉल डिसोजा खारकळा उडपी तावन देवादीन जाल्लो दीस. सर्वेस पर देव तांकां सस्नेक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. कालच्या दिसा आमचो एकलो मिशनरी पाद्र्यापो फादर फेलिक्स मोरेस अंतरलो. गांवान मंगळूरच्या किरें फिरगजेचो. जायतीं वर्सां आफ्रिकेच्या टंजानियांत मिसांव वावर करून तो आसलो. फाटल्या थोड्या वर्सां तावन कॅन्सर पिडेन तो वळवळतलो. सर्वेस पर देव ताका सस्नेक विशय फावो करनी म्हणून आमी मागया. सोनवारा दीस सकाळींच्या 10 वरार बाळोक जेजूचें पुणशेत भिकरणाकटे मंगळूर हांगासर ताच्या मरणाची रीत चलतली. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन निबडिनो, हांव फादर स्टीवन पिरेरा करमलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.